नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात काय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज जकार्ता हांगा इंडोनेशियाचे राष्ट्राध्यक्ष प्रबोवो सुबियांतो कडेन चर्चा करतले. फाटल्या 5 वर्सांत सहकारी क्षेत्रा कडेन संबंदीत सुमार 30 कोटी लोकांच्या जिवितांत सहकार मंत्रालयान नवीन उर्जा निर्माण केल्या अशें केंद्रीय गृह आनी सहकार मंत्री अमित शाह हांणी म्हळां. केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी म्हामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी नॅशनल हायवे लॉजिस्टीक मॅनेजमेंट लिमिटेडाचे पुनरावलोकन बसका घेतली. थायलंडांतल्या पटाया शारांत जाल्ल्या 20 वर्सां सकयल्या आशियाई कुस्ती सर्तींत भारतीय कुस्तीगारांनी 4 भांगरां, 7 रुपया आनी 9 कांश्या पदकां सयत वट्ट 20 पदकांची दमदार कमाई केली. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज जकार्ता हांगा इंडोनेशियाचे राष्ट्राध्यक्ष प्रबोवो सुबियांतो कडेन चर्चा करतले. इंडोनेशियाच्या राष्ट्राध्यक्षांच्या निमंत्रणा वेल्यान 3 दिसांच्या अधिकृत दौऱ्यार प्रधानमंत्री मोदी काल जकार्ता पावले. राष्ट्राध्यक्ष प्रबोवोनी खासा तरेन विमानतळार स्वता तांचें स्वागत केलें. मोदींचें विमान इंडोनेशियाच्या हवाय हद्दीत प्रवेश करताच इंडोनेशियाच्या हवाय दळाच्या लढाऊ विमानांनी तांकां एस्कॉर्ट केलें. ह्या येवकाराचें वर्णन अत्यंत हृदयस्पर्शी अशें करत प्रधानमंत्री मोदींनी म्हळें की 2018त तांच्या दौऱ्या वेळार स्थापीत जाल्ल्या भारत इंडोनेशिया सर्वसमावेशक धोरणात्मक भागीदारीक नवी गती दिवपाक राष्ट्राध्यक्ष प्रबोवो कडेन चर्चा करपाक ते उत्सूक आसात. जकार्तात आगमन जाल्या उपरांत सादर केल्ल्या समृद्ध सांस्कृतीक कार्यक्रमाचें मोदींनी कौतुक केलें. हे कार्यक्रम भारत आनी इंडोनेशिया मदले खोल सभ्यता विशयक सांस्कृतीक आनी आध्यात्मीक संबंद दर्शयतात अशें तांणी म्हळें. तशेंच इंडोनेशियांतल्या विद्यार्थ्यांचो समावेश आशिल्ल्या समन्वय गटान सादर केल्ल्या भरतनाट्यम सादरीकरणाची तांणी तोखणाय केली. आपल्या हॉटेलांत भारतीय समुदायाच्या सदस्यां कडच्यान मेळिल्ल्या उपदार येवकारा उपरांत मोदींनी वेगवेगळे सांस्कृतीक कार्यक्रम पळयले. भारतीय समुदायाचे आभार मानतना प्रधानमंत्र्यान म्हळें की जकार्तात तांकां मेळिल्ल्या ह्या मोगाळ येवकारान ते भारावल्यात. इंडोनेशियांतले भारताचे राजदूत संदीप चक्रवर्ती हांणी सांगलें की प्रधानमंत्र्यांचो हो इंडोनेशिया दौरो आग्नेय आशियांतल्या सगळ्यांत व्हड अर्थवेवस्थे वांगडा भारताच्या धोरणात्मक भागीदारीत म्हत्वपूर्ण प्रगती घडोवन हाडपी थारतलो. संरक्षण, दर्या सुरक्षा, डिजिटल कनेक्टिव्हिटी, म्हत्वपूर्ण खनिजां आनी व्यापार ह्या क्षेत्रांनी म्हत्वपूर्ण घोशणा अपेक्षीत आशिल्ल्याचें तांणी सांगलें. फाटल्या 5 वर्सांत सहकारी क्षेत्रा कडेन संबंदीत सुमार 30 कोटी लोकांच्या जिवितांत सहकार मंत्रालयान नवीन उर्जा निर्माण केल्या अशें केंद्रीय गृह आनी सहकार मंत्री अमित शाह हांणी म्हळां. नवी दिल्लींत सहकार मंत्रालयाच्या 5व्या स्थापणूक दीस मनोवपा खातीर आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत उलयतना शाह हांणी सांगलें की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी 2021 वर्सा स्थापन केल्ल्या मंत्रालयान सहकार क्षेत्राच्या कार्यप्रणालीचें रुपांतर आधुनीक, पारदर्शक, तंत्रज्ञानाचेर आदारीत आनी स्पर्धात्मक पद्दतीन केलां. सहकारिता मंत्रालय के इनिशिएटिव से कुल 9 राष्ट्रीय स्तर पर काम करने वाली सहकारी समिति बनाकर देश से लेकर ग्राम तक ये 9 क्षेत्रों में सहकारिता मंत्रालय को एक माला में पिरोने का काम हमने किया है. परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी बहरीनात राजा हमद बिन इसा अल खलिफा हांची भेट घेतली आनी द्विपक्षीय भागीदारी अदीक घट्ट करपाच्या उपायांचेर चर्चा केली. 5 ते 10 जुलय ह्या कालावधीत आखाती देशांच्या 4 देशीय दौऱ्यार आसतना जातूंत कुवेत आनी ओमानूय आस्पावता आनी आतां कतारा उपरांत डॉ. जयशंकर बहरीनाक पावल्यात. केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी म्हामार्ग मंत्री नितीन गडकरी नॅशनल हायवे लॉजिस्टीक मॅनेजमेंट लिमिटेड पुनरावलोकन बसकेच्या अध्यक्षपदार आशिल्ले. देशभरात विकसीत जावपी मल्टी मॉडल लॉजिस्टीक पार्क, रोपवे, इंटरमोडल स्टेशनां आनी वे सायड सुविधांच्या प्रकल्प पातळेचेर प्रगतीचो तांणी ह्या बसकेंत आढावो घेतलो. ह्या बसकेंत तांणी फुडारा खातीर सज्ज एकत्रीत येरादारी पर्यावरण यंत्रणा तयार करपाक ह्या परिवर्तनकारी उपक्रमाचे धोरणात्मक म्हत्वाचेर भर दिलो. ह्या प्रकल्पाक लागून मल्टी मॉडल जोडणी घटमूट जातली, नवी अर्थीक संद निर्माण जातली, समतोल प्रादेशीक उदरगतीक चालना मेळटली आनी भारताची एकंदर रसद स्पर्धात्मकता वाडटली अशें तांणी नमूद केलें. गडकरी हांणी प्रकल्प चालीक लावपाक आडमेळी हाडपी मुखेल आव्हानांचें मुल्यांकन केलें आनी प्राधान्यपणान अडचणी पयस करून प्रकल्प चालीक लावपाक गती दिवपाक सगळ्या संबंदीत भागधारकांक निर्देश दिले. तशेंच हे प्रकल्प वेळार पुराय केल्यार रसद कार्यक्षमताय वाडटली, येरादारीचो खर्च उणो जातलो आनी प्रवाशांक संवसारीक दर्जाची मुळावी बांदावळ आनी सुविधा मेळटली, जाका लागून विकसीत भारत आनी आत्मनिर्भर भारत ह्या संकल्पनाक आनीक चालना मेळटली अशें तांणी अधोरेखीत केलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन.
एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. ह्या वर्सा भगवान जगन्नाथाच्या रथयात्रे खातीर 300 परस चड खाशेल्यो गाडयो चलयतले अशें रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलां. नेमान चलपी 800 परस चड गाडयां मदीं ह्यो अतिरिक्त गाडयो आसतल्यो. पुरी रेल्वे स्टेशनाचेर 30,000 प्रवाशांक रावपाची तात्पुरती वेवस्था करतले अशें तांणी म्हळां. We will be operating 300 plus special trains during the Rath Yatra of Mahaprabhu Jagannath Ji, and during Onam festival we'll be running about more than 100 special trains. This is a big effort from railways, effort from the central government, effort from Prime Minister Shri Narendra Modi Ji to make sure that our citizens get affordable and safe services. We'll continue to work in that direction. आदिवासी वेव्हार मंत्रालय आयज सावन ओडिशाच्या भुवनेश्वर शारात आदिवासी संशोधन संस्था घटमूट करपा विशीं 2 दिसांची राष्ट्रीय कार्यशाळा घडोवन हाडटा. केंद्रीय आदिवासी वेव्हार मंत्री जुएल ओराम हे कार्यशाळेचें उक्तावण करतले. सुमार 200 सहभागी हे कार्यशाळेक हजर आसतले. ह्या निमतान आदिवासी वेव्हार मंत्रालय आनी संपूर्णानंद संस्कृत विद्यापीठ वाराणसी हांचे मदीं समजिकायेच्या कबलातीचेर सय जातली. ह्या कार्यक्रमाचें एक मुखेल वैशिश्ट्य म्हळ्यार ट्रायब एक्साचें अनावरण. आदिवासी कला, संस्कृताय, भास, पारंपारीक गिन्यान आनी कुशळटाय उदरगती खातीर समर्पीत केल्लो पयल्या प्रकारची ही पयली डिजिटल शिक्षण माची. देशभरांतल्या आदिवासी संशोधन संस्थांच्या कार्यावळीचो नियाळ घेवप आनी तांकां चैतन्यशील ज्ञान संस्था, सांस्कृतीक संसाधन केंद्रां आनी आदिवासी उदरगती खातीर धोरण आदार केंद्रां म्हणून विकसीत करपा खातीर एक व्यापक चौकट तयार करप हो कार्यशाळेचो हेत आसा. भारताच्या चामडे आनी पायतणा क्षेत्रांतल्या निर्यातीची किंमत सुमार $4.5 अब्ज आसा आनी मुक्त वेपार कबलाती वरवीं 38 विकसीत देशांनी आपली बाजारपेठ उक्ती केल्ल्यान ह्या क्षेत्रांत वाड जावपाची व्हड संभावना आसा अशें वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी सांगलां. ह्या देशांत युनायटेड किंगडम, ओमान, युनायटेड अरब अमिरात आनी हेर देशांचो आस्पाव जाता. नवी दिल्लींत जाल्ल्या कावन्सील फॉर लेदर एक्सपोर्ट्साच्या नॅशनल एक्सपोर्ट एक्सलन्स अवॉर्ड 2024-25 ह्या कार्यावळींत उलयतना गोयल हांणी सांगलें की इक्वेडोर सयत जायते देश भारता कडेन मुक्त वेपार कबलात करपाक उत्सूक आसात, जाका लागून भारतीय निर्यातदारांक नवी संद निर्माण जाल्या. निर्यात बाजारपेठेंत विविधताय हाडपाची गरज आसा हाचेर भर दितना तांणी सध्या भारताची 77% चामड्याची निर्यात फक्त 15 देशांनी जाता अशें नदरेक हाडलें. ह्या क्षेत्राची तांक फक्त पायतणा मेरेन मर्यादीत ना, पूण बॅग, पाकिटां, सॅडल्स, जॅकेट आनी कपडे मेरेन विस्तारल्या अशें मंत्री गोयल हांणी सांगलें. जिणेच्या दर एका मळार चड करून चामड्याचो उपेग जाता, देखून ताच्यो इतल्यो विंगड प्रकारांनी वापर करपी उद्देग खूब उणे आसात अशें तांणी नदरेक हाडलें. गोयल हांणी फर्निचर आनी उच्च दर्जाच्या वण्टीचें आवरण अशा अपहोल्स्ट्रीड चामड्याच्या वापराचेरूय भर दिलो आनी हो उद्देग विंगड प्रकाराच्या उत्पादनाक आनी वेगवेगळ्या दरांच्या पातळेचेर पुरवण करता अशें म्हळें. श्रीराम जन्मभूमी तीर्थक्षेत्र ट्रस्टाचे सरचिटणीस चंपत राय आनी ट्रस्ट वांगडी डॉ. अनिल मिश्रा हांचे राजिनामे स्विकारल्यात. राम मंदीर देणगीत कथीत अफरातफरीच्या आरोप प्रकरणांत तांची नांवां मुखार आयल्या उपरांत दोगांयनी आपल्या पदाचो राजिनामो दिलो. नवी नेमणूक जाय मेरेन कृष्ण मोहन हांची अंतरीम सरचिटणीस म्हणून नेमणूक केल्या. तशेंच देणगी म्हणून मेळिल्ल्यो सगळ्यो वस्ती आनी मोलादीक वस्तू सुरक्षीत आसात आनी ताचो योग्य हिशोब केला आनी देणगीत मेळिल्ल्या वस्तूंचो तपशील ट्रस्टा कडेन आसा अशें तांणी स्पश्ट केलां. थायलंडांतल्या पटाया शारांत जाल्ल्या 20 वर्सां सकयल्या आशियाई कुस्ती सर्तींत भारतीय कुस्तीगिरांनी 4 भांगरां, 7 रुपया निणू काश्या पदकां सयत वट्ट 20 पदकांची दमदार कमाई केली. वजनाच्या वेगवेगळ्या विभागात भारतान सातत्यान पदकां जिखून बायलां आनी दादल्यांच्या फ्रीस्टायलींत अशा दोनूय प्रकारांत सांघीक क्रमवारींत अव्वल तिनां सुवात मेळयली. बायलांच्या कुस्तींत भारतान 184 गुण मेळोवन दुसरो क्रमांक मेळयलो, जाल्यार भारतान तिसऱ्या क्रमांकाचेर जपानाचेर मात करून 142 गुण मेळयले. दादल्यांच्या फ्रीस्टायल पंगडान 152 गुण मेळोवन तिसरो क्रमांक मेळयलो आनी कझाकस्तान 170 गुण मेळोवन जैतिवंत थारलो. फुटबॉलांत काल रातीं डेला स्टेडियमाचेर जाल्ल्या रावंड ऑफ 16च्या खेळांत पोर्तुगालाचो 1-0 असो पराभव करून स्पेनान फिफा विश्वचषकाच्या उपांत्यपूर्व फेरयेंत धडक मारल्या. भारतीय हवामान खात्यान दर्यादेग कर्नाटक, गुजरात, कोकण, गोंय आनी मध्य महाराष्ट्राच्या कांय वाठारांनी आयज व्हडा प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास दिला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज जकार्ता हांगा इंडोनेशियाचे राष्ट्राध्यक्ष प्रबोवो सुबियांतो कडेन चर्चा करतले. फाटल्या 5 वर्सांत सहकारी क्षेत्रा कडेन संबंदीत सुमार 30 कोटी लोकांच्या जिवितांत सहकार मंत्रालयान नवी उर्जा निर्माण केल्या अशें केंद्रीय गृह आनी सहकार मंत्री अमित शाह हांणी म्हळां. थायलंडांतल्या पटाया शारांत जाल्ल्या 20 वर्सां सकयल्या आशियाई कुस्ती सर्तींत वट्ट 20 पदकांची दमदार कमाई भारतीय कुस्तीगिरांनी केल्या. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.
आमच्यो मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो आयकात सांजेच्या 6:30 नमस्कार.